सीएमान डिक्लेअर केलें ते थर्ड डिस्ट्रिक्ट जे कुडचड्यार जातलें म्हणून हांव ताका welcome करता. तशेंच जो पाटबळ जो पाटपुरवठो जो केलो आमचे honourable MLA sir Nilesh Cabral हाका हांव देव बरोबर म्हणटा, कित्याक जे कोणा तरी फाटल्यान लागून ही तरी कुडचड्यार एक बाबा एक गोश्ट कुडचड्यार एक थर्ड डिस्ट्रिक्ट ही हाडपाची ताणें आपल्याचेर खांद्यार एक हें घेवन ताणें तो कुडचड्यार एक बाबा एक सीएमाक रिक्वेस्ट करून ताणें ती कुडचड्यार हाडली. पूण काल खंय तरी बाबा अशें जालें जाल्यार पिंटी बाबान सांगलां तशें खंय तरी एक्स डेप्युटी सीएम केपेंचो ताणें आपलें जें डेलिगेशन व्हरून आपचे कावन्सिलर्स जावं आपल्याचे पंच मेंबराक घेवन सीएमाक मेळून ताका रिक्वेस्ट करून तें केपें व्हरपाचें अशें म्हणून तांच्यांनी थंय एक डेलिगेशन घेवन गेले सीएमा म्हऱ्यान. सो हांव कितें म्हणटा, जेन्ना कुडचड्यार जेन्ना हो एक सेंट्रल प्लेस जेन्ना काणकोण, धारबांदोड्या, केपें, सांगें जेन्ना हांगा एक एक सेंट्रल प्लेस जो आसा, तशेंच आमचे कडेन जागोय बीन अवेलेबल आसा कुडचड्यार. सो म्हाका दिसता हें सेंटर जर थर्ड डिस्ट्रिक्ट आसा तें कुडचड्यार जावचें, कित्याक मेन म्हणल्यार आमकां लागीं रेल्वे स्टेशन आसा, आमकां नवो हांगा बस स्टँड येवपाचो आसा मेन म्हणल्यार व्हडलो. सेकंडली आनी एक गोश्ट सांगून दिसता जी खुबश्या जाणांक खबर ना, हाजे पयलीं जितले जेन्ना येरादारी नाशिल्ली, जेन्ना ट्रान्सपोर्ट हें नाशिल्लो, जेन्ना तेन्ना आमचो म्हजो जो खामामळ म्हजो वॉर्ड आसा थंय एक डॉक आसा, थंयच्यान जी येरादारी जाताली पयलीं जावं कितें जावं खाण जावं कितें तुगें रेशन जावं कितें खंयची जर येरादारी जाताली ती एक वाफोर, त्या वाफोरांतल्यान ती खांबळ वयल्यान ती आमच्या कुडचड्यार येताली आनी ताजो लाभ सगळी डिस्ट्रिक्ट आनी बाकीचे आसा पयलीं तालुका आसा ते घेताले. ताका लागून कुडचडें सेंट्रल प्लेस जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता हें कुडचड्यार खरें अत्यंत गरज आसा कुडचड्यार हें बाबा डिस्ट्रिक्ट जावपाक जाय. आमकां इतलेंच सांगन दिसता की कुडचड्यार हे थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो हेड जावपाक जाय. हाचें कारण इतलेंच की कितल्या वर्सांनी कुडचड्यार एक बरी न्यूज मेळ्ळ्या. हाजे पयलीं आमी गार्बेज प्लांट घेतलो ज्यातून ह्याच 4 तालुक्यांची गार्बेज येता. सो ह्या 4 तालुक्याची गार्बेज जर तर आमी घेता जाल्यार थर्ड डिस्ट्रिक्टाचे हेड आमकां कित्याक मेळचें न्ही? डिसिजन आमकां पयर अनावन्स केलें, असेंब्ली चालू आसतना की थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता, एक आनंदाची गजाल आसा. ताका लागून सीएमाक आनी एंटायर मिनिस्टर गव्हर्मेंटाक आमचें आमचें अभिनंदन करतात. आनी आत्तां सांगलें त्या प्रमाणे ताजो भितर आमदाराचोय वांटो आसतलो, ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता तेन्ना म्हाका दिसता एक बरी गजाल जाता, बरी गजाल जाता ती कुडचड्यार येवप हें स्वाभावीक आनी ताचें आमी वेलकमूय करतात. पयलीं सगळ्यांत पयलीं आमच्या सीएमाचें अभिनंदन करता आनी सगळे 40 आमदाराचें अभिनंदन करता, कित्याक आयज हांगा थर्ड डिस्ट्रिक्ट हांगा कुडचड्यार जाता. म्हाका कुडचड्यार जायचे कित्याक दिसता, कित्याक आयज हांगा पळयल्यार हेडक्वॉर्टर्स हांगा जावपाकूच जाय, कित्याक हें सेंटर जाता. आनी मेन म्हणल्यार कशें आसा पळय, आमगे हांगा रवींद्र भवन हांगा आसा, दुसरें आमगेलें फायर स्टेशन हांगा आसा, व्हडलें हॉस्पिटल आसा आनी सगळे लोकांक पयसुल्ले भितुरले भितर सायडीचे लोकांक हें बऱ्याक पडटलें म्हणून हांगा हें जावचें अशें हांव सरकारा कडेन मागता आनी सरकारान करचें.